हुतात्मा बाळा मापारी 450 वर्सां पुर्तुगेजांनी गोंयचेर राज्य केलें. तांच्या शेकातळा गोंयचो पुराय समाज सगळे नदरेन चिड्डल्लो. खूब हाल उपाद्रे भोगतालो. केन्ना एकदां गोंय गुलामगिरींतल्यान मेकळें जायत म्हणून वाट पळयतालो. देशभक्तीन प्रेरीत जावन आनी आपलें जिवीत गोंयचे मुक्तीपसत अर्पण करपाच्या उदात्त हेतून कितलेशाच जाणांनी गोंय मुक्तीच्या होमखणांत उडी मारली आनी सुटके झुजाऱ्यांचें बिरूद जोडलें. आवय बापूय, भाव भयण, घरकान्न, भुरगीं बाळां हांच्या मायेक फाट करून आपल्या मुखावेल्या आयुश्याची चिंता हुस्को बाळगिनासतना सुटके झुजाऱ्यांनी एकूच ध्यास घेतलो, तो म्हळ्यार गोंयची मुक्ती. गोंयचे सुटके झुजारी मरणाची बंदखणीची पर्वा करिनासतना निश्ठा आनी त्यागी भावनेन भायर सरले. तांकां पुरायेन खबर आसलें, पुर्तुगीज सरकारा आड झुजप म्हणल्यार एक व्हडलें आव्हान, पूण गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांनी तें आव्हान स्विकारलें. आजेंत मोंतेरो नांवाचो एक मनीस, जाका ना संस्कार ना शिक्षण आनी मुळांतूच गुंड स्वभावाच्या ह्या राक्षसान पुर्तुगीज व्हायसरॉयान गोंयकारांक धाक दाखोवचे पसत पुलीस अधिकारी म्हणून नेमिल्लो. कोणाच्याय घरांत केद्या वेळार घुसून हो राक्षस धाक दपाटो दाखयतालो. दुबावानूच मारपेट करतालो. अन्याय, अत्याचार, बळजबरी, बलात्कार ह्या सगळ्याचो सम्राट दिसपी हो आजेंत मोंतेरीन गोंयांत थैमान घाल्लें. आजेंत मोंतेर आनी पर्यायान पुर्तुगेज गुलामगिरींतल्यान गोंय मुक्त करचे परस जाणी जाणी आव्हान स्विकारलें, तांतलेंच एक जावन आसात बाळा राया मापारी. तांचो जल्म 1 सप्टेंबर 1921 दिसा बार्देस म्हालांतल्या अस्नोडे गांवांतल्या मैतेवाडी हांगा जालो. तांच्या स्वभावाचें खाशेलेपण म्हळ्यार सान पिरायेचेर लेगीत तांकां अन्याय सहन जायनासलो. कोणें अन्याय केलो जाल्यार रागाच्या भरांत ते तांबडे गुंज जाताले. गुरुजीन केल्ले संस्कार म्हणल्यार फट उलोवप ना, चोरी करप ना, कोणाय कडेन गरजे भायर झगडप ना, अपशब्द उच्चारप ना, पळयता तें मागप ना. बाळांच्या मनार ह्या संस्कारांचो सामको खर प्रभाव पडिल्लो. अन्याय आनी फट उलोवप हांचे विशीं तिडक आशिल्ल्या बाळाक गुरुजीन ल्हवू ल्हवू आकार दिलो. गुरुजींच्या हाता सकयल बाळा व्हड जालें. तांचें अक्षर म्हळ्यार मोतयांक फाटीं घालपाचें. बुद्धी तल्लक आशिल्ली. गुरुजीन दिल्लें गिन्यान ते भरभरून घेताले. पूण ते चवथेंत आसतना सरकार विरोधी आंदोलनांत चळवळींत भाग घेता म्हणून तांच्या गुरुजींक सरकारान धरून व्हेलें आनी बंदखणींत उडयलें आनी बाळाचें शिकप बंद जालें. जरी शिक्षण बंद पडलें तरी गुरुजीन जें राष्ट्रभक्तीचें बीं तांच्या मनांत पेरिल्लें तें तांकां ओगी बसपाक दिनासलें. राष्ट्रीय दिशाळीं अदीं मदीं वाचपाक मेळटालीं. तातूंतल्यान भारतांत चलिल्ल्या स्वतंत्रतायेच्यो गजाली, चळवळी, आंदोलनां, सत्याग्रह हांचे विशीं वाचून ते पेटून उठ्ठाले. ह्यो सगळ्यो गजाली ते भौसामेरेन पावयताले आनी आमचीय लागणूक कशी आसूंक जाय हाचेर सगळे गांवकार विचार करताले. बापायक शेतांत मजत करता आसतनाच दुसरे वटेन ते गुप्त रितीन केन्ना वण्टी पत्रकां वांटप तर केन्ना वण्टी पत्रकां चिकटावप अशीं कामां करताले. केन्ना केन्ना गुप्त मार्गान बसका घेवन राष्ट्रकार्या खातीर लोकांची मनां तयार करताले. बाळाचें मन देशकार्य हाजे मदीं पुरायपणान घुस्पल्लें. आपलो पूत अशा कार्याक लागून हातांतलो सुटत म्हणून तांच्या बापायन बाळांचें सान पिरायेचेर लग्न केलें. इंद्रावतीक आपलो घरकार देशा खातीर कार्य करता तें पळोवन धादोसकाय जाताली. कारण चळवळ, आंदोलन, क्रांती हाचे विशीं ती आपल्या कुळारा सावन आयकत आयिल्ली. बाळाच्या सांगातान ती प्रत्यक्ष अणभवूंक पावली. बाळांच्या बापायन ते संवसारांत रमचे म्हणून तांकां लग्नाच्या बंधनांत घुस्पायल्ले, पूण तांचें लक्ष मात लेगीत संवसारांत रमलें ना. पुर्तुगेजांक सत्ते भायर करचे पसत तांचो जीव तळमळटालो. आजेंत मोंतेरो हो पुलीस अधिकारी जी दादागिरी करतालो ताका लागून तांकां शासनाची बुद्द शिकयतलो असो तांणी खर निश्चय केल्लो. आजेंत मोंतेर जे मेरेन गोंयकारांक छळटालो ताचे विशीं बाळांक भयंकर राग आसलो. ताका सोंपोवपाचो तांणी बेत केल्लो. ताका लागून तांणी पुर्तुगेज सत्तेक आपले वांगडी
मोहन रानडे, आनंद थळी, सुखा शिरोडकार, यशवंत, लाडू, दत्ता, रामचंद्र हांच्या आदारान धांवडावपाचो यत्न केलो. पुर्तुगेजाक सत्ते भायरचे करचे पसत ते आझाद गोमंतक दलाचे वांगडी जाले. आझाद गोमंतक दल ही कांय क्रांतिकारी विचारसरणीच्या तरणाट्यांनी 1947 वर्सा स्थापन केल्ली संघटना. सशस्त्र क्रांती करून भारत भुंयेवयली पुर्तुगेज सत्ता नश्ट करप हें ह्या संघटनेचें ध्येय आशिल्लें. सत्याग्रह मार्गान फॅसिस्ट पुर्तुगेज सत्ता नश्ट जावची ना हें त्या तरणाट्यांनी पुरायेन वळखल्लें. म्हणून सशस्त्र आपवावुरप्याची पलटण उबी करून पुर्तुगेजां कडेन हातचार करपाचो नदरेन आझाद गोमंतक दलाची रचणूक जाल्ली. जिवाची पर्वा करिनासतना गोंय मुक्ती खातीर झुजपी आपवावुरपी हे संघटनेन तयार केल्ले. बाळांनी हे संघटनेंत रावून आकांतवाद निर्माण केलो. आकांतवादाच्या आदारान मोंतेरोक हालयलो. तांणी आनी तांच्या वांगड्यांनी पत्रादेवीच्या लागसार गाळेल गांवांतल्या पुलीस स्टेशनाचेर घुरी घालून थंयचो दारू गळो, शस्त्रां, काडतुसां घेवन पसार जाले. अस्नोडेच्या पुलीस चौकेर घुरी घालून थंयच्या पुलिसांक बांदून घालून थंयचो सगळो दारू गळो चोरून व्हेलो. बाळांच्या आकांतवादान आजेंत मोंतेर सामको थतरविथर जालो आनी ताणें तांकां धरपाचो कट केलो. हे क्रांतीवीर येतात केन्ना आनी आपलें काम सोंपोवन पुर्तुगेज शिपायांक शिंगां लावन केन्ना नाच्च जातात कशे हें कुवाडें मोंतेरूक सुटलेंच ना. तांणी बाळाक धरपाक शेकड्यांनी पुलिसांचो आधार घेतलो आनी न सांपडपी बाळा एक मनशान चाडी केल्ल्यान पुर्तुगेज शिपायांच्या हाताक जिवें सांपडले. आझेर मोंतेरान तांकां हाल हाल करून मारले. बाळान सगळें दुख्ख, त्रास, यातना, कश्ट सोंसले पूण निमणे स्वासा मेरेन आपल्या एकाय वांगड्याचें नांव सांगलें ना. मातृभुंयेची सेवा करीत राष्ट्रदेवतेच्या ह्या स्वातंत्र्य यज्ञांत आपलें रगत आनी मांसाचो निवेद्य दिवन आपले प्राण ओंपले आनी ते हुतात्मे जाले. निमण्या क्रांती पर्वांत पयल्या क्रांतिकाराचो हुतात्मा जावपाचो मान मेळयत बाळा अमर जाले. ती तारीख जावन आसा 18 फेब्रुवारी 1955. अस्नोडे गांवांत तांचो पुतळो आसा. तशेंच अस्नोडेच्या शिरगांवच्यान वचपी मार्गाक हुतात्मा बाळा मापारी मार्ग अशें नांव दवरलां. सान पिरायेर स्वताच्या कर्तृत्वान तांणी गोंयच्या इतिहासांत आपलें नांव अजरांवर केलें.